Welcome to SDC News. Good evening, sir. त्या गुड इव्हनिंग. How is going on your campaign, sir? कॅम्पेन बरो चल्ला सध्या. बरो आसा आवाज लोकांचो आनी आमी जे जे कॅम्पेन केला लोकांक खूब त्रास जाले. पयलीं म्हणल्यार लोक विटले सामकेच आनी जशे जशे लोक कितें म्हणटा BJP नाका आमकां काँग्रेस नाका आनी न्यू फेस जाय म्हणटा आनी लोक बरे खूश आसा की हांवूय भोंवता एक यंग कॅन्डिडेट 8 जाण कॅन्डिडेट रावल्या आमच्या सांगपाच्या जिल्हा पंचायतीत सगळ्यांकूय यंग कॅन्डिडेट हांव. आनी आतां पळयलां आमी की BJPचे लोक बेजारल्या पयलीं म्हणटा सामके तुमी पळयता रोड ना कांय फॅसिलिटी ना त्या पार्टीन ह्या पार्टीन सगळे डिफेक्टर घेतात आनी काँग्रेसाचेर तर कोणा विश्वास ना आनी इंडिपेंडंट म्हणटा ते कितें जिखले जाल्यार ते BJP वयता आनी एक तर काँग्रेस वयता आनी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट कितें कांय ना सपोर्ट ना तांकां आनी तेंचे खंयच्यान कितें सपोर्ट येता म्हाका खबर ना तेंचो कोण आसा वयर कांय खबर ना. लोकांनी तें चिंतपा जाय की इंडिपेंडंट तेंच्या कडेन कांयच पावर ना तो खंयचें काडटा. सो म्हाका पयलीं म्हणल्यार हांव थँक्स म्हणटा आम आदमी पार्टी की म्हाका तेंच्यांनी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या आनी म्हाजेर विश्वास दाखयलो. थँक्यू व्हेरी मच. What is the response, sir? रेस्पॉन्स इज व्हेरी गुड. वी आर सदांच वयता कॅम्पेनिंगाक केन्नाच चुकयना. मॉर्निंग 9 to 7 आमचे कंटिन्यू आमचे भुरगीं आमची टीम सदांच आमच्या फाटल्यान आसा आनी लोकांनी म्हणल्यार तूं राव आनी आमी तुज्या फाटल्यान आसा. सो लोकांक एक न्यू फेस जाय. सो लोक बरे आसा रिस्पॉन्स सगळ्यांचो. If you will win, sir, what you will do for your people, sir? पयल्या सुवातेर म्हणल्यार आमच्या सांकवाळच्या गांवांत हांव सांगपाक सोदतां की डॉक्टर ना मेन की आमकां खूब त्रास जाता डॉक्टराचो. सो आमचे जे सांकवाल सकयल आसा वयर आसा 2 आसा आमचे वयर सांकवाल जुवारी नगर दाबोली आसा चिखली आसा. सो सांकवाळच्या लोकांक रातचे अशे त्रास जाता की आमकां चिकित्सा वचपाक पडटा चिखले कॉटेज हॉस्पिटल नाजाल्यार आनी कोण डॉक्टर ना हांगा. केन्नाय तूं कितें जालें रातचे 7 जाली 8 जाली रातची 10 11 1 कोण ना पेशंट मरपा सुद्दां शकता आनी हांगा म्हणल्यार कांय कोण येयत ना. आतां लास्ट टायम म्हणल्यार आमी पळयलां की मॅडम अनिता तोरात म्हाका दिसता अनअपोज येयल्ली. सो अशें तूं लोकांक हांगा विचारलें आमी केन्ना तोंडूच पळोवना हांवें स्वता पळयलां. सो हेजेर लोकांनी चिंतपा जाय की लोक वोट करच्या पयलीं की मातशें तकलेन चिंतून करपा जाय. परत परत तेच पार्टी आनी तुमी पळया सगळ्यांक खबर आसा लोकांक मातशें तेजेर लोकांनी विचार करचो. Finally, what you want to say, sir? वॉट यू वॉन्ट टू से आतां सद्या पळया कशें चलता तें लोकांचेर आहा सगळें. लोकांक पळया लोक कशे भायर सरून आमकां वोटींग करता सगळें लोकांचेर आसा डिपेंड. आमी आमचो एफर्ट घालता लोकांनी हांव लोकां कडेन मागता की सगळ्यांनी विचार करचो आनी म्हाका बऱ्याच वोटांनी जिखून हाडचो. आनी आमचे सिंबल आसा झाडू ब्रूम आनी हे झाडवाचेर तुमी वोटींग मारून सगळें क्लीन स्वीप करून एक नवो यूथ आनी यंग कॅन्डिडेटाक चान्स दिवचो. देव बरें करूं. मॅनिफेस्टो देखीए मैंने जब पार्टी में एंटर किया म्हणल्यार हांवें जेन्ना जॉयन जाल्लो सो पार्टीन म्हाका क्लियरली सांगलेलें की दिल्ली कशें आसा की मेडिकेशन एड्युकेशन सो बस सर्वीस ते सगळें तेंची बरी हें आसा. इलेक्ट्रिसिटी हांगा खुबशे जाणां लोकांक पयलीं आमी कंप्लेनी खूब येयल्या इलेक्ट्रिसिटी ना वयतात दिसाक 3-4 फावटी वयता. आमी वयर पयल्या जुवारी नगर लोकांक वॉटर ना प्रॉब्लम सामके. आनी पयलीं म्हणल्यार जुवारी नगर सुद्दां आमी पयल्यार टॉयलेटी ना टॉयलेट ना मेन गव्हर्मेंट म्हणटा आमी टॉयलेट एवेलेबल केला हे केला लिगल करता इलिगल. पयलीं लोकांची मेन नेसेसिटी आहा ती टॉयलेट तीच तर ना. लोक कशें करतले आनी इतलीं वर्सां रुलिंगेन आसा म्हणटा BJP पार्टी कसली रुलींग म्हाका खबर ना. लोक आमकां सांगून रडटात वयर की कांयच ना म्हणटा पब्लीक टॉयलेट 200 घरां आसा 2 टॉयलेट नांवां हेंचो बोर्ड व्हडलो कित्याक म्हणून म्हाका कळना. हे फक्त दिखावो करता ही पार्टी लोकांची कांयच कामां करना. सगळ्याक आमी उपासनगर गेले आतां सिंधोळी गेले सांकवाळे येयले लोक म्हणटा आमकां कांयच फायदो ना ना गटर क्लीन करना. जो पंच मेंबर आहा तो सुद्दां करना. ती नाच झडपी MLA ना मेन म्हणल्यार MLA आमगेलो ना तेका आमी पयला असेंब्ली इलेक्शनाक एक उतर उलयना. इतले गार्बेज इश्यू आसा आमगेले
फूल सांकवाळ हितून पंचायत हितून 11 पंच आसा कितें करता म्हाका खबर ना तेजेर लोकांनी विचार करचो आनी एक यंग कॅन्डिडेटाक निवडून हाडचो ह्या फाटी सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट आसा आम आदमी पार्टीक जिखून हाडची आनी झाडोचेर तुमचे परत बरे वोट घालून म्हाका जिखून हाडचो देव बरें करूं थँक्यू सर